आमगे लायफान आमकां असले एक टायम येता जेन्ना आमकां कोणाची ना कोणाची गरज पडटा. त्या टायमार आमकां फ्रेंड्स पावनाय, आमगे फॅमिली पावनाय. त्या वक्तार कोण पावता? शेजारी. एक शेजारी असलो आसता राती 12 न्हू राती 3 पासून उल मारले येताय. पयलीं आमगे गांवांनी दोतोर नासले, वोयज आसले, ज्यो जाणटेल्यो आमगे ओजमाय म्हणटाय तेसको आसल्यो. ती खुंयच्या टायमार आपयल्या येताल्यो. तूं बरो पडलो ती पावताली. तेन्ना तो गांवांनी एक वोट उरतालो. आतां दोतोर येयले न्हू, दोतोरागे वचपा शेजाऱ्याक गरज पडटा. तेन्ना शेजारी पावताय न्हू. तुगे केसलें फुंगसांव आहा म्हणटा एक तुगे 2 जाण शेजारी सा कास्तां रांदताय म्हणटा तांकां आपयताय आमी आमकां हेल्प कराय मातशें. आनी ती येताय बाबडी हेल्प करपाक. आनी गांवां आनी असलो मनीस आसता जो तुगे काकांता वेळ येयलो न्हू त्या टायमार पावोंकूच जायो. पिशां सणी मावता ताका आपयताय मारपाक. घरां सोरोप येयलो ताका आपयताय. चोर येयले ताका आपयताय. तसलो एक मनीस आसतलो सो डेरिंग सामको. आमगे पापा आमगे गांवां सा फेमस. कितें जालें ताका आपयताय. आतां बरपण जालें किट काडच्यो. अभी मजा आएगा ना भिड़ो. तूं म्हणटली फेरेना येयलें किट काडपा लागता म्हणून. सगल्यांची किट काडटा म्हणून कोण सोडना. बात तो सही है. आतां आमगे शेजारी हाय ती बऱ्याकूय पावताय शिरापूय सोडटाय. तें बंद कोराय. एक गोरीबसाणेन एक गोराबो वयर सोदता. ते गोरीबसाणेन वयर सोदता तेगे व्हडलो चेडो भायर गेलो, पयशे जोडूं लागलो, घरां गाडी हाडली. शेजारी बोवाळ घालपा लागताय. आवय घरू सारकी केलो ना गाडी हाडपा लागोली. ओय ताणें गाडी हाडली आसतली कित्याक तेगे आवयक वो तेगे भावा तेगे भयणीक खूंय दोतोरागे व्हरपा जायी. ती चड गरज आसता. लोकांगे मागों वचों पडटा ताका लागून ताणें ती गाडी हाडली. सो ताका लोकांक मागों वचों पडपा नाका. हेज फूड तो मागतालो ते भाशेन आनी हेज फुडें नाका मागों म्हणून ताणें ती गाडी घेयली. आतां तितून त्या शेजाऱ्यांक प्रॉब्लम कित्याक तेणी तेंच्या व्हडली गाडी घेयली न्हू. ते गाडी हाडली म्हूण प्रॉब्लम ना व्हडली गाडी हाडली न्हू ताका लागो प्रॉब्लम. मागीर कितें जालें आतां तो सुबेज पयशे धाडटा आपल्या गे मांयक आनी घर काडटाय ती आतां घर काडटाय ते शेजाऱ्याक वचोवपा जायना. तेंच्या व्हडलो बंगलो काडलो आहा तो मागीर ती कंप्लेन घालपा लागताय. कोणू पंचायती कंप्लेन घालपा लागताय वो आनी कोणा मिनिस्टराक कंप्लेन घालपा लागताय. सो हे म्हणटाय हें गोर इलिगल बांदताय. कित्याक गरीबा वयर सोन्नी तुमगे प्रॉपर्टी भितर काडला तेणें गोरू आपल्यागे प्रॉपर्टी पासून घर काडटो जाल्यार ही शेजारी कंप्लेन कोत्ताय कित्याक. मागीर तो टीव्ही हाडटा तें चोयता आपल्या व्हडली टीव्ही हाड म्हणून आनी प्रॉब्लम. दुसरे शेजारी आहा तो कितें करूं पावता हेणें हाडलो म्हूण तेज्या व्हडली टीव्ही आपूण हाडूं पावता. कितू गांवांनी खबर कोट्टाय तें सारकी सांगाय म्हाका. कोणा सिंगल डोर फ्रीज हाडली तो वयता आनी आपूण डबल डोर हाडटा. प्रॉब्लम कितें केसो कॉम्पिटिशन चलता. तुका पयशे सुबे जाय तूं सुबेज हाड. ताका बाड्याको कोट्टा ते भाशेन तो घेता आनी मागीर शिरापानी सोडूं जाय. पाड पडलोली हुंयची कोणागे केसो पयशे हाडटाय म्हूण देव जाणा. कोणागे चोरून हाडटाय म्हूण देव जाणा. आरे गोरिबान गोरिबू रावपा जाय ना न्हू. चिकलां तूं किडो चिकलांकू उरना न्ही. ओ शेणां तूं किडो शेणां उरना अशें कितें. एक ना एक दीस ताका भायर सोरोंकू पडटा. तो केन्ना ना केन्ना वयर सोदताच. तो वयर सोलो तुमकां चोवपा जायना. थोड्या आनी गांवां असलें कॉम्पिटिशन चलता. हें गोर पिंक व्हायट ब्लू ऑरेंज पर्पल सारकें रेनबो. मागीर दुसरे वर्सा ते फेस्त येताय न्हू फेस्ता मागीर सगळे पेंट पोतून चेंज कोताय. आनी तेण वायट मारला तो ऑरेंज माता तो ग्रीन माता तो रेड माता तो व्हायट माता. घरा पेंट केन्ना सेम आसपा नाय. तेण मार जाल्यार तो दुसरो तो खंयचो मातो तो चोयताय आनी मागीर आपूण माताय. सारकें उना. तेगे घरा टायल्स आपल्यागे घरा टायल्स मॅचींग आहाय म्हणून कळो तूं खत्म. मागीर म्हणटाय हांवें घायल म्हूण तेणें घायलें. अरे बाबा तेकाय घोडी ते लायक जालें आसतलें तुवें घायल म्हूण तो कित्याक घालतलो. थिंग टायल्सां फुड्यान गेल म्हणटरी तुवें चोयल्यार कळटा तुगे घरा टायल्साक उडगा सुट्टलो ना. थिंग चोयल्यार इतलें तूं कन्फ्यूज जातलो बाबा तूं व्हरों कितें येयलें तें खबर आसना.
मागीर हां तें उबारपा पडटा आनी अनफॉर्च्युनेटली ते तुगल्या भाशेन टायल जालें आनी पाड पडलें. बाय बाय टाटा गुड बाय गया. तेणें मागीर ते टायल्सांचेर तकली मारपाची. आतां गेलें रिटर्न कांय दिवपा मेळ्ळें. गोंयांनी रिटर्न पॉलिसी आनी उरलो हाय ना कांय रिटर्न करूंक मेळना. आतां गेलो हा न्हू घालया कितें करया. तुम शेजारी बरेंय कोत्ताय आनी वायटूय कोत्ताय. बरें केल्यार बरें नांव उरता, वायट केल्यार केसो फायदो. इतली बरेंपण करूं न्हू बरें जालें. आमकां न्ही लंडना आमगे सायडीक कोण रावताय ती खबर पासूं वचनाय. लंडनाक वेमली खबर हांव उलयना, स्विंडनची खबर हांव उलयना. स्विंडन सारकें गोंयां पूण लंडनाकू आतां आमगे हावन्सलो एरिया बी न्हू खबर पासूं वचपाना कोण सायडीक रावता तो. पयर आनी आमगे एक शेजारी म्हाका मेळ्ळा. त्या बावडे सरप्रायज जालें हांव हे एरिया रावता म्हणून. म्हाका खबर ना म्हळें हांव म्हाका हिंग एकलोय गोंयकार दिसती पडा आनी आमी अशें करून चोयलीं कांय ना. तांकां चोयलीं आतां तूं म्हाका जाप कोत्तालो अशें म्हणटा. ओ भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो